ताचे इतलें आमच्यान आनीक ताच्यान बरें दिवंक जायच ना. तर आमी सगळीं मातशीं खंय जाल्या. तर मागीर आमी मागण्यांत घालें. या आमी पवित्र आत्म्यांक फुडें घालूं. पवित्र आत्म्या तूंच आमकां कांय कळना येद्या वेळार कितें करूं आनी कितें उलोवचें तें. तूंच आमच्या मनान घाल आमी कितें उलोवं तें. आनी तेन्ना म्हजो घरकार म्हणल्यार रातीक म्हणूं लागलो, आय हॅड एन एक्सपिरियन्स. म्हाका म्हणूं लागलो एक वेगळीच आपुणूय सगळोच हातूंत कसो आसलो, कितें उलोवचें कितें कांयच येना मनान. तर पवित्र आत्म्यांक म्हणटा आपणें एक हें केली एक मातशें डायलॉग कसो, तूं सांगिना जाल्यार आमचे लागीं जावचें ना. आमकां कांयच जायना कित्याक तो फादर दितलो कितले बरे भशेन उतर. आनी पवित्र आत्म्यान सांगलें भियेनाका भियेनाका, व्हडलें सांगिनाका पूण ताका कितें सांग तें आपणाक म्हणटा सांगलें. आनी तेच ताचीच सांगणी आयकून आमी खालतीकायेन हांगा साव उबी जायते तेंपान ह्याच पवित्र आत्म्याच्या बळार पातयेवन आमी सांग म्हळान तें सांगूंक आमी हांगा हाजीर आसा देवाच्या नांवान. So now let us go to Matthew 22 verse 34 to 40. येस, वो आयचोच शुभ वर्तमान हे माथ्यूवाचो शुभ वर्तमान 22वो आवेसोर आनी वोळी 30 आनी 4 ते 34 to 39 40 34 to 40. पूण सादुकींक तांणी ओगे केले म्हूण आयकून फारिज्यो एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंडोलाक घालूंक, ताका म्हणल्यार जेजूक गोंडोलाक सांपळावंक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें. We have already finished reading all these three during the Mass. Yeah, so आमी So तुमकां we'll only highlight what we want to say about that reading. कित्याक टायमा प्रमाणे आमी थोडक्यान सांगूंक चिंतलां. In today's gospel we see Jesus faces one of his 19 tricky questions. जेजूक जायते फावट आमी पवित्र आत्म्यान आमकां पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा. जेजूक त्या सादुकिनी फारिज्यो जायते फावट ताका अशे प्रश्न विचारीत कित्याक ताका फासाक सांपडावंक कितें पूण ते निमित सोदताले. तांतलो एक हो प्रश्न तांणी आयज घालो ह्या. So they wanted to trap him and also know whether he is conversant with the Torah or the Old Testament. ताका फास्ट माणूंक आनी पळोवंक की तो खऱ्यांनीच आदलो करार जाणो ओ ना तो. So he is questioned by one lawyer. आनी हो जावन आसलो एक व्हडलो कायदे पाळपी वडील कायद्यांचो म्हणल्या भशेन एक वकील. A man who was supposed to be expert in the law of Moses. आनी हे वकील म्हणटात ते तुमी जाणा ते सगळे कायदे तांकां गमतात ते जाणत. And he asked him, what is the most important question, important commandment? आनी वो वकील जेजूक विचारता, गुरुजी सगळ्यांवन व्हडतो कायदो खंयचो, उंचलो कायदो खंयचो, मोस्ट म्हत्वाचो गरजेचो कायदो खंयचो काय म्हणून विचारता जेजूक. And Jesus answered him from Deuteronomy 6:5. आनी जेजून ताका पळय जायते भासांनी दिव येताली पूण ताणें दुसरे सुमर्तींतलो जबाब ताका दिलो. Now he could have answered from any of those 6 verses in the Bible. But he selected this verse for certain reason. Why he selected this? ताका जायते आनी जायते तरेचे आन्सर जायते कडेन ताका आसले दिवंक म्हळ्यार ताणें मुद्दम जेजून विंचून काडलो आदल्या करारांतलो दुसरे सुमर्तींतलो जबाब. आवेसोर आनी 5वी वोळ. Because Deuteronomy 6:4 to 7 was the Shema. कित्याक म्हळ्यार ह्या दुसरे सुमर्तींतले 16 आवेसोर 4 वळी 4 ते 7 वळी पासून हाका क्षमा म्हणटात. क्षमा. Now, when you translate all this, it comes to the important word love.
And love is translated from the Hebrew word agape. आनी हे सगळे म्हळ्यार एकठांय केल्यार एक मोग उतर थी येता आनी मोग हिब्रू भाशेन ताका म्हणटात आगापे. Agape is a divine love. आतां आगापे कसलो मोग? आगापे एक देवीक मोग, देवाचो मोग. A sacrificial love. तो आपणाकूच खुर्साद ताणें खाली करून दाखयलो तो मोग. Limitless love. शीम आनी मेर नासलोलो मोग ताचो. Not depending on your behavior. आनी आमी ताचो मोग करता वो ना तें पळय नासतना ताणें मोग केलो पळय तसलो मोग. So we are supposed to love God with that agape love. म्हणटच आमी देवाचो मोग करूंक जाय देवीक मोगा सारको. म्हणजे सगळें आमच्या काळजान, मनान, आमचे आत्म्यान, आमचे शक्तीन, बळान, सगळ्यान. फादरान आमकां बरे भशेन सांगलां. Today, instead of loving God with all that, we are loving our mobiles with our whole heart, with our whole soul, with our whole mind, and with our whole strength. पण आयज काल आमी कितें पळयता? पत्तेच जालां. देव सांगता आमकां म्हजो मोग करात म्हूण. चडवेचपणाचो मोग कर तूं सगळ्या तुज्या काळजान, मनान, बळान, शक्तीन. पण आयज आमी मनशांनी कितें केलां? सगळो आमी मोग तो करता आमच्या मोबायलाचो. That is why we see so many marriages on the rocks within months or years. आनी त्याच पासून आमी आयज पळयता अदीक करून आयज काल हाका लागून की घराब्या कितले तुटून फुटून कोसळोन पडलात ते. Before marriage, they talk and they talk. काजार जावच्या आदीं ती मोगान आसतात तेन्ना चेडो सगळो वेळ ती उलयतात त्या मोबायलार. And after marriage, there is nothing more to talk, so they don't want to see one another. आनी मागीर ती काजार जाली म्हणटो तांकां थोड्याच तेंपान तांकां एकामेकाची वाज कशी येता. So they start going to Facebook, what is another thing? Twitter for new pastures. ती आतां कितें सोदतात? आतां तांकां एकामेकाची वाज आयल्या, उलोवप कांय ना, सगळें उलोवन पयलेंच सोंपयलें. तर आतां ती दुसरे पांचवे चोरो सोदतात. कित्याचेर? फेसबुकाचेर, ट्विटराचेर. And then automatically comes divorce. आनी मागीर कितें जाता? मागीर ती एकामेकाचेर डायवोर्स बरोवन घालतात. नाका तूं नाका. The second part of this commandment was, love your neighbor as yourself. आनी जेसून सांगलें पयलो आनी वयलो कायदो तो तूं तुज्या देवाचो मोग कर म्हूण. कशे परी ते सांगलो. आनी आनीक एक म्हण लागलो तसलोच आसा तो तूं मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. So now that lawyer asks him, who is my neighbor? तो आतां वकील तो जाता म्हजो पेलो कोण तर? म्हजो पेलो कोण म्हूण जाता तो. So Jesus answers him with one of the finest answers or parables in the New Testament. जेसून ताका हें उदाहरण दिवंक खरो पेलो कोण तो दाखोवंक तो नव्या करारांतलो ताका एक वपार सांगता आनी ताका ती जाप मेळटा तातूंत. So let us go to Luke 10:29 to 37. लुकाचें शुभ वर्तमान 10वो आवेसोर and Luke 9:27 to 37. 27 ते 29 to 37. 29 29 ते 37. समारियेकाराची वपार. Jesus always portrayed Samaritans in a good light. जेजू सदांच ते समारितानांक सगळे ते समारितान आसले तांकां बऱ्या मनान लेखतालो. तो तांकां सदांच वयर काडूंक सोदतालो. Because the Jews hated these Samaritans. पूण जुदेवांक ते जोकेक नाका आसले. जुदेव तांकां जळटाले समारितानांक. So we got one or two examples. First example we'll take is
the Samaritan woman at the well, she got converted by Jesus' words, and she went into the town and converted that whole town and brought them to Jesus. या आतां वो जेजू तांकां वयर काडूंक सोदतालो वो तांकां बऱ्या मनान देखतालो ताची उदाहरणां पयले सुवातेर आमकां मेळटा ते बांयचेर तो उदक मागूंक वेता की समारितान वस्तोरे लागीं आनी जेन्ना ती ताका मेळटा ताचे लागीं गजाल मात कोत्ता तिका गमता तो कोण बरो म्हूण गुरुजी आनी ती गांवान धांवता पयलीं आपल्या आनी सगल्यांक ताका परत हाडटा जेजूशी. The second case is one of the 10 लेपर्स lepers was a Samaritan, and he got his healing and came back to thank Jesus for the healing. दुसरे तो उदाहरण दिता की हे 10 कोडकार जे जेजून बरें केल्ले 10वूय बरें जाल्ले पूण पत्तो कोण आयलो समारितान आयलो देवाक आर्गां दिवंक. He believed Jesus was the Messiah and he called him Lord. आनी ताणें स्वत मानलें की हो खऱ्यांनीच सोरवणदार मेसियास म्हूण आनी ताणें ताका सोमिया म्हळें. Even though he was a Samaritan. तोय समारितान जावन आसलो. Jesus said Samaritans they were believed to be descendants of Abraham. आनी जेजू म्हणटा की समारितानूय जावन आसा आब्राहांची संसोद. And they were no inferior to any other. म्हणजे ते उण्या दर्जाचे न्हय सगळे सगळ्यांक आपण एकूच दर्जो दिला. Now in this parable we see 2 Jewish priests passing from afar of an injured man. आनी आमी तेच भशेन पळयता तेच मारून उडयल्लो तो वाटसूर वेतालो ताका मारून उडयल्लो आनी तेणेच्यान तांचे जुदेयांचे पाद्री पासार जाले आनी ताका पळय नासतना पासून ताचेशी वचनासतना पासून ते दुसरीच वाट धरून गेले. Because they were afraid of becoming impure. कित्याक ते भियेले ते मेळे जायत म्हूण. Then second, one Samaritan was passing by and he saw this man dying. He did 7 jobs for him. आनी आतां ते पाद्री वेतोच मातशें आनीक वखदान आनी एक कोण तेणें वाटसूर वेतालो आनी तो समारितान जावन आसलो आनी समारितान जेन्ना ह्या पडलेल्या मनशाक पळयलो मोडें कशें मेला म्हूण सोडून गेल्या ताका तो गेलो ताची शीं आनी ताका ताणें 7 वस्तू केल्यो. चितान आयकात कितें तें वाज आयल्या तुमकां हांव जाणो चडूगत बसल्यात. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. The first thing he did was he cleaned his wounds with oil. आतां पयलें ती समारितानान बरी वस केली त्या मारलेल्या चोरांनी मारलेल्या मनशाक ती ताचे गाय ताणें तेलान बरें नितोळ केले. Why? तेलान कित्याक गाय? Jerusalem and all these areas were full of sand. If a man with a wound was fallen on the ground, sand would enter that wound, and if you remove it without oil, it will be like sandpaper for him. Yeah. Hurt him. कित्याक त्या गायांनी त्या गांवांनी सगळी रेंव आसता रेंव म्हणजे जेन्ना तो भीम पडलेलो आसलो आनी ताच्या गायांनी ती रेंव गेल्ली आसतली म्हणजे ती नितळ करूंक तो तेल घालता म्हणजे तेलान ते सुळसुळीत येता सगळो मेळ भायर म्हूण. To minimize the pain. Yeah. In the Bible, oil is always referred to the Holy Spirit. आनी तेल म्हणटा तें तेल खुणायता पवित्र आत्मो. So this was the work of the Holy Spirit. Yeah. The second thing he did, he applied wine to the wound. It acted like a disinfectant, so it should not fester. आतां पयलें नितळ केलें ताणें ऑयल तेल घालून दुसरी ताणें बरी वस केली की ताका सोरो वतलो तांचेर सोरो आनी हो सोरो कित्याक तें एक जालें आमी कशें आमकां गाय जायत जाल्यार आमी कितें तांबडें वखद लायता वो तें आयोडीन म्हूण घालता कित्याक तें तो गाय भाजून येवंक न्ही
ते भाशेन ताणें तो सोरो घालो कित्याक ते गाय ताचे बाजून येवंक पेकोंक for quick healing. या बेगीन पेकोंक. Acha. Now, in the Bible, wine is always connected to the blood of Jesus. आनी वो सोरो कितें खुणायता आमी मिसाचे बेटेक पाद्री ते कॉन्सर्टार करता ते कितें करता उंडो आनी सोरो न्ही वय की ना आनी तो सोरो कित्यान बदलता सोरो हा तो कितें जाता मागीर जेजूचें रगत उंडो जाता मांस रगत जाता सोरो जाता रगत म्हणजे तें सोरो वतलो पळय तें एक खुणायता जेजूचें रगत. So, this man was anointed with the blood of Jesus. या ताका ताणें जेजूच्या रगतान एके भशेन माखलो. The third thing he did was, he bandaged this patient with strips of cloth torn from his spare garments. तिसरें कितें केलें ताणें आपणा लागीं कितें कितें कापडां आसलीं आनीक पोतयेन ताणें तें काडून तीर पिनले सारके आनी तीर तीर करून ताचे ते सगळे गाय बांदले. So the fourth thing is what? He put him on his ass and he walked along with him, sacrificing his own benefits. या आनी इतलेंच न्हय बांदले आनी ताच्यान वचो येता ना उखलून ताणें आपणें ताका उखलून आपल्या गाडवार घालो कित्याक तो गाडवार वेतालो गाडवार घालो आनी आपूण त्या गाडवाक चलयत दोगूय चलयत गेले. Number 5, he handed him over to an innkeeper, paying him in advance and promising to compensate him on his return journey. आनी थंय गेलो आनी ताका खाणावळीन व्हरोन दवरलो आनी त्या खाणावळीकाराच्या दोनयांक सांगलें पळय हाची बरी भशेन परामर्श कर ताका जेवण दी ताका न्हावंक दी आनी ताका घट कर मातसो आनी ताका एडवान्स आपुणें पयशे दिले आनी ताका सांगलें दवर आपूण येता म्हज्या कामाक आनी हांव परतो येताना तुका कितें ओगळें उणें तुवें मोड लायन जाल्यार म्हाका सांग हांव तुका तें फारीक करतलो. All the while he was doing this good work for this patient, the Jew was looking at him with bloodshot and tear-filled eyes. आतां हें सगळें जेन्ना वो सामारितान कोत्ता वस्तू दयाळ कोन्यो मोग आपलो दाखयता तितलेय उगत वो जो तो मेल्ल्या भशेन आसा दुखीन बोल्ला ताचे दोळे सारके बडबडीत जाल्यात म्हणजे रोगतान म्हणजे तांकां मारला बरोच सगळें दोळ्यांनी बी रगत आयिल्लें बडबडीत आनी आतां तो रोडटा म्हणजे वो आपणाक वो दुस्मान अशें ताचो तो जुदेव आनी वो सामारितान जो सगळें कोत्ता तें पळोवन तो आतां रोडटा. And he thinks, I am unworthy of this treatment he is giving me. आनी तो चिंता जायत की म्हाका हें सगळें फावो ना. I have never treated them well like this. हांवें जाल्यार तांकां केन्नाच बऱ्या मनान पळोवंक ना तांचे लागीं उलोवंक पासून ना आनी तांचें तोंड पासून हांवें पळोवंक ना. But this man, पूण तोच आतां म्हजो दुस्मान जावन his first aid was the first mission hospital in the Bible. आनी तोच पळयता म्हाका ताणें कशें म्हजे गाय पुसले धुले बांदले एक हॉस्पिटल कशें एक मिशन हॉस्पिटल जालें म्हणटा तो. He treated my wounds like my mother did when I was a child. या आपूण ल्हान आसतना आपली आवय आपणाक करी ती पडलो नाल्यार येवन बाबा ये धुतां बांदतां वखद लायता म्हणत तशें ताणें केलें म्हाका. If I was in his place, I would have just passed him by, doing nothing. या तेच भाशेन तो चिंता आसतलो की हांव तो ताचे सुवातेर आसलो हांव केन्नाच हें करचो नासलो हांव ताचेशी वेचो पासून नासलो हांव त्या पाद्री भाशेन दुसरेच वाटेन वेतलो आसलो. He was nobody to me, no relation. या तो म्हजो कोणूच लागना म्हजो इश्ट न्हय म्हजो सोयरो न्हय. He should have come prepared for such an incident. या आनी तो हे वाटेन कित्याक आयल्लो ही वाटसुरी थंयसर चोर आसतात म्हूण नको आसलो तो ते धरतात मारतात म्हूण चोरतात म्हूण कित्याक येवंक जाल्लो हेणें अशें हांव म्हणटो आसलो घडयेक. But now onwards, I will treat him like how he treated me, because I learned my lesson.
तर आतां म्हणटा तो ना हें म्हजें सगळें पाटलें जिवीत हें हांव इतलें तेंप हांवें केलें पूण आत्तांत हांवें म्हजें मन बदललें आनी हांव आतां ह्या फुडेंच्यान हांव एक बरो मनीस जातलो आनी हांव तांकां मोगान वागयतलो. Hallelujah. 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 Praise you, Praise Jesus. the Lord. Praise Jesus. All he did for me so far was like putting coals on my head. हें सगळें जो ताचो दुस्मान ताका कोत्तालो मोगान तें ताका अशें भोगतालें की एक जळटें कोळशें ताच्या माथ्यार घालता कशें जळटें कोळशें. It would have been better for me if he had just carried me on that donkey and thrown me in the innkeeper. बरें जातें म्हणटा म्हाका हांगाचो उठोवन त्या गाडवार घालून त्या हॉस्पिटलान ते खाणावळीन व्हरोन शेवटिल्लो जाल्यार. Saying, this is all you required, nothing better. आनी म्हणूंक शकतालें की तुका इतलेंच पुरो आनी तुका कांय फावो ना हेंच फावो तुका. Now Jesus asked the lawyer, who was a neighbor to this Jew? आतां सगळीं वपारी जाल्या उपरांत जेजू आतां पत्तो त्या वकिलाक जाता. आतां हें सगळें तें पळयलें न्ही कोण त्या गाय मदलो ताचो पेलो जालो. This lawyer, he could not mention Samaritan. So he says, he that showed mercy to the victim. आतां तो बरो जाणो की हें सगळें ताची सेवा केल्या आनी ताचो पेलो कोण जाला तो सामारितान पूण ताका तें सामारितान म्हूण नांव ताणें तोंडान घेवंक जायना इतलो ताच्या काळजान ताचो राग द्वेस आसा. कित्याक हो जुदेव तूं तो म्हणटा ना तें ताची काकूट केल्या पळय तो ताचो पेलो जालो. All that good treatment had no effect on him. All this good treatment had no effect on this man. He still remained like that, hating the Samaritans. ही सगळी बरेपण ताणें केलां आसतनाय ह्या वकील जुदेयाच्या काळीज मातूय मोव जायना निबरूच आसा. We see the same thing in our parishes. Some small irritant and that fellow will stop talking to you for years together. येस आमची वागणूक कशी जाता काय थोडे फावट आमी जी क्रिस्तांव म्हणटा आमी मागण्यांच्या घरांत येता आमी मिसाक वेता सगळें कोत्ता पूण आमची कोन्ने कसल्यो जातात गाय कितें कोणें मातशें कितें म्हळें आमी ताचें तोंडूच पळोवचें ना. दिसाचे दीस म्हयन्याच्या म्हयन्या वर्सां पासून उलयनासतना रावतलें हांव आनी ती दुस्मानकाय घेवन जियेतलें हांव. And we'll stop our children from talking to your children. आनी आमी वडिलां मदें कितें जालां जाल्यार आमी इतलेंच न्हय आमी आमच्या भुरग्यांक पासून शिकयतले हांव तेजे लागीं ताका वळखी नाका तिका वळखी नाका तांगेर वचूं नाका खरें की फोट वय की ना घडटा अशें घडटा. तर आयज आमकां ही वपार कितें शिकयता. We have seen, if you want to inform somebody to do the first reading or the second reading for Mass, we cannot get that person, he is not available on phone. We'll ask his neighbor, just inform her she must do the first reading. That fellow will say, oh no Baba, I cannot do that. Why? I don't talk to him or her. या इतलें आमचे फिरगोजेच्या कितें कार्यावळी आसता तो कितें आनी आमकां फोन कोणाचो लागना कितें वाचप करूंक जाय वा कितें काम ताणें करूंक जाय तर ताका रेकाद पावोवंक आमकां वचोंकूय जायना. तर आमी सांगता बाबा तो शेजाऱ्याक सांगता मातशें ताका सांगा अमकें करूंक जाय. तो म्हणटा हांव सांगिना कित्याक गे कित्याक आमी उलयना तांचे लागीं आमी उलयना हें कितें आनी मिसाक वेतले हांव. So now let us go back to the first reading. या आतां आमी पयलें वाचप आयज आसलें तें. So the first reading is all about laws controlling human behavior between पयलें वाचप आयज सुटकेच्या पुस्तकांतलें आसलें तें आमी बारीकसाणेन वेचें न्हय पूण थोड्यांचोच ताचो संक्षेप कसो सामरी तें जुदेव आनी जुदेव न्हय तांचे वागणुके बद्दल आमी आयज आयकलां की ते कशे वागयताले ते वागताले ते त्या विधवा
विधवां बरी ओ त्या अनाथ भुरग्यां बरी ओ दुबळ्यां सोरीं ते कशे वागताले ते. Widows, orphans, and poor people were Yahweh's first love. या आनी हीच जाण असली देव सांगता तांकां हीच विधवा ज्यो आहात धुलो हे गरीब जे आहात आनी अनाथ भुरगीं तांकां पाय आनी माय ना आवय बापूय ना. So he says, तांचो हांव चड आनी चड मोग कोत्ता म्हणटा यावे. so he says, if you trouble these people and they cry to me, I will punish you. तो तांकां शिडकायता, सांबाळात म्हणटा, सोत्राय दवरात. असल्या विधवांक अनाथांक आनी गरिबांक तो तुमी त्रास दिशात आनी तीं तर म्हजेशी येतीत रडोन म्हजेशी येतीत, हांव तुमकां केन्नाच वगो रावचो ना, तुमकां खास लायतलो. आनी कसली खास ती आयज आमी वाचपान तुमी थोड्यांनी दवरल्या आनी बरे भशेन आयकलां जाल्यार जाणा आतल्यात. ताणें सांगलां तुमच्या बायलांक मारतल्यांनी घोवांक मारतल्यान तुमच्यो बायलो विधवा जातल्यो, तुमचीं भुरगीं अनाथ जातलीं म्हूण सांगलां. And one of the warnings are, never charge high interest when you give loans to poor people. हां आनी जेन्ना तुमी अशें रीण कशें दितात, अरिकन गरीब येता न्ही, दुडवांकारांगेर गरीबूच येतात. बाय भाटकाराव कोणाक म्हाका मातशें एक रीण दी इतले हजार इतले कितें कितें, तो तांकां म्हणटा हें जूर घेनासतना दियात, दयाळ काळजान तांकां दियात, पूण व्हडलो जूर घेतल्यात म्हूण रावनाकात. In the second reading, we see Paul praising the Thessalonians या because they were models to the Macedonians and the Achaians. आनी दुसरें वाचप आयज बागेवन पावलून दुसरे चिटीन तेसलोनिकारांक बरयलेलें, तो थिंचोरूय आमी पळयता थोडक्यानीच की बागेवन पावलू ह्या तेसालोनिकारांक शबासकी दिता. कित्याक तांणी पावलूचीं उतरां आनी देवाचें आयकलें आनी देवाचें उतरूय तांणी आयकलें आनी तांणी देवाक मानून घेतलो. Because they became imitators of Christ. आनी तीं जालीं म्हणटा अशें करून बागेवन पावलू तांकां सांगता तुमी म्हणटा एक बरो नमुनो जाल्यात. ते मॅसेडोनिया म्हणटात ताका, आकेया म्हणटात त्या गांवांतल्या लोकांक, तुमी बरे नमुने जाल्यात. आनी वय नमुने Because they became imitators of Christ. आनी कित्याक तुमी म्हणटा जेजूच्या पावलांनी चलूंक तुमी आतां प्रयत्न करतात. How many of us here are imitators of Christ? आमी जी हांगा आसा ओ आमी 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 क्रिस्तांव म्हणटा ती कितलीं काय जेजूच्या पावलांनी चलोंक शिकल्या आजून पासून, ओ शिकूंक सोदता जाय आमकां जेजूच्या पावलांनी चलोंक. They changed from idolatry to Christianity. आनी इतलेंच न्हय, ती सगळीं पयलीं कुड्ड्या देवांक बसतालीं. तांची सगळी त्या गांवांनी त्या तेंपार तसलीच परंपरा आसली. कुड्डे देव ताणें व्हडल्यो व्हडल्यो मुर्त्यो धरून तांची पुजा करतालीं. जेन्ना ताणें हे बागेवन पावलूचें प्रवचन आयकलें, जेजूची खबर आयकली, ताणें ते कुड्डे देवांक सगळ्यांक पाठ केली. कुड्डे देव नाटक केले आनी खऱ्या जिव्या जेजूक ताणें आपलो देव म्हूण सोमी म्हूण मानलो. We have seen in our village, in our parish, people coming to these fortune tellers in cars with one rosary hanging there inside. आमी जी क्रिस्तांव म्हणटा देवाचें उतर आयकता, मिसाक वेता, पण तीच आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्यान जंय खिंचोर असले आमचे हिंदू भाव कोण कितें म्हणटात ताका भट वडेव तुजो फुडार सांगतात ओ कितें गाडयेपणां कितें थिंचोर मोटरां घेवन आमची क्रिस्तांव म्हणटात ती लॉस दिसता म्हाका. क्रिस्तांव खंयचीं तांच्या दारांचेर येतात, बोटांगेर गाडयांगेर कसली देख आमी दिता Rosary. आनी आपल्या मोटरांनी कोंतां लामतात. Our Lady statues that car. आनी तसलीं मोटरां उबीं आसतात गाडयांच्या तसले कोण कोत्तात ते गांवांनी हातांच्या दारांचेर. Okay, let's go back to the teaching in detail. The first,
I said this was one of Jesus' 19 tricky questions. Can anyone tell us any other tricky question? पयलेंच आमी म्हणलें आयचे हे जो विचार त्या वकिलान केल्लो खंयचो म्हत्वाचो आनी मुख्य कायदो तो हें एक ताका फासाक घालपाचो प्रश्न असले जेजूक आनीक केल्ले कोण पूण हांगा सांगीत येस प्लीज सुनीता लावडली प्लीज Can you please stand, Sunita, please? Okay, good. God bless you. There are so many 18 questions. I will give you one or two. One, yeah, tell me. Coin. No, what's the question? That coin he took and saw whose face and all that. That was they asked him, no? Who's? They asked No, no. him a question. What is the question I'm asking? Yeah. Can't hear, Baba. Icon, Baba, icon. We are old people, Baba. You can take one mic, anyone takes? Anyway, I'll tell you just one or two questions, okay? One guy came and asked Jesus, should I pay taxes to the emperor? Now, if Jesus said, yes, you pay taxes, then all the Jews would have gone against him. Every Jew hated to pay tax to the emperor. एक पाट एकलो कोण आयलो आनी जेजूक म्हणटा गुरुजी आमी आमच्या सरकाराक धोण ओ टॅक्स फारीक करूंक जाय करचो पडटा तर हे आतां तो म्हणटा करचो पडटा म्हणीत तर जाल्यार ते सगळे जुदे आसले ते ताचेर All his followers would go against him. तो ताचेर सगळे आड वेतेले आसले They hated to pay tax and they hated the tax collectors also. वय आनी ना काय म्हणलें तो ना गरज ना म्हणलें जाल्यार ताका फासाक मांडलेले आसले And if he said pay taxes to the emperor, if he said don't pay taxes to the emperor, he would become a rebel and the emperor would get him arrested. आनी तो नाका करूंक गरज ना करची म्हणलें तर जाल्यार ते वचून राजाक सांगतले पळय तो हा तो गुरुजी आमकां म्हणटा टॅक्स फारीक करी नाकात तुका म्हळ्यार तो राजा येवन ताका धरून वतलो आसलो जेजूक अशें ताका फासाक सांपडावंक ते असली प्रश्न करी पूण जेजू तांची चिंतना मनां अळकतालो पयलोच आनी तांकां There was one what? So Jesus answered him cleverly. He said, pay unto Caesar what is Caesar's, and to God what is God's. So he didn't say yes or no. ताणें म्हणलें तुमचो नाणो हाडात आपणाक दाखोवयात आपणाक तुमचो नाणो दाखोवयात ताणें हाडून दाखयलो ते कोणाचें तोंड आसा कोणाचें नांव तर तो आमचो सिजर पातशाय हां तहें नाल्यार सिजराचें तें सिजराक दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात म्हळें जेजून तांकांच पत्ते सांपडायले. They brought one woman caught in the act of adultery. तशेंच एके बायलेक ताणें पळय तें प्रवादार करतना सांपडावन हाडलेली जेजूची. So they asked him, Rabbi, what do you say we should do with her? ती आत्तां प्रवाद कोत्ताली ते आमी तिका धरून हाडले हांगा तूं कितें म्हणटाय कसली खास लायताय तिका. If he says, according to the law, she should be stoned, go and stone her. जेजून म्हणलें तर तुमचो कायदो आहा तिका फातरावंक न्ही फातरायात म्हणलें जाल्यार ते तितूरूच तिका फातरान नाकटाक कोत्तले हाली. So if he said that, then he would be going against his own teachings. He says, forgive and forgive. आनी he would go against his own teaching, no? Forgiveness. मार म्हणलें नाल्यार If he said, जर तर ताणें तिका मार म्हणली जाल्यार जेजू आपले शिकवणेचेर आड वेतलो आसलो कित्याक जेजू म्हणटा बोगसात तुमकां कोण वायट करता तांकां बोगसात तर आतां तिणें वायट पातो केला जाल्यार तिका मार म्हणटा जाल्यार जेजू आपणाच्याच उतरांचेर आड वेतलो आसलो शिकवणेचेर. and if he said forgive her, he is going against the law of Moses.
आनी तो ते म्हणटा ताका बोक्सात तिका जाल्यार तो सीजर पातशायेचे कायद्याचेर आड वेता. So now they asked him that question, which is the most important law, and he answered them how? Which is the most important? First question. No, you didn't complete this. No, this over. No, what he said. He wrote something and That is too much detail. We Okay. got no time. ओके. बट टायमाक लागून आमी मातशी हारी जाता, सॉरी. So what he told about that girl, that lady? वीच लेडी? That lady caught in adultery. Yeah. They asked him, Rabbi, what do you say about this? What is to be done? So he said, whoever is without sin may cast the first stone. येस. म्हणजे जेजून तिका माराय म्हणूंक ना, नाकाय मार म्हणूंक ना, पूण ताणें म्हळें तुमचे मदें कोणाक पातोक ना पळय ताणें तिचेर पयलो फातोर मारचो. जेजून सांगलें. Then all the fellows walked away and that lady was alone. मागीर तुमी जाणत ती वपार कोणें मारूंक ना, कित्याक आमी सगळीं पातकी. ते पातकी आसले आनी आमी पातकी सगळीं. कसलें ना कसलें पातक आदाल ना. म्हणल्यार ते लू एक एकलो थिंचो कोडसरून गेलो आनी मागीर जेजू वयर पळयता जाल्यार बायल एकलीच हा थंय. So anyway, we'll go back to that question. मागीर तिका बक्षिलें आनी वच म्हणलें न्हय हांवें पातक करिनाका अशें ते फासांव कोत्ताले. पूण जेजू तांकां पत्तो फसयतालो. Anyway, that lawyer asked Jesus that question, which is the most important and the greatest commandment. पत्तें ते विचारूच त्या वकिलान केलो तो खंयचो एक म्हत्वाचो कायदो तो. Now, being a lawyer, he should have known the Old Testament by heart. ते आदलो करार सारको देक्कर जाणा आसलेत. And he questioned him because he wanted to know whether Jesus is aware of the laws in the Old Testament or not. ताणें जेजूक मुद्दम तो प्रश्न केल्लो, जेजूक तपासून की तोय जाणो काय आदलो करार देकोर. Jesus had one power, he could read some people's mind who were talking against him. जो कोण जेजूक आमचे सगळे मनांची चिंतनां वळखूंक ताका पावर आहा, पदवी आहा. आमी चिंतलां म्हणचे आदीं जेजू जाणा आमी कितें चिंता तें. ताची चिंतनां ताणें पारकिली जेजून. Some fellows were thinking because he forgave one man, he is committing blasphemy. Like that, and that time, Jesus used to tell them that I got the power to forgive people. And he showed that power by asking that man, get up, pick up your bed and walk. Yeah. No? Yeah. ताची आड वेताल्यो ताका फासाक सांपडांक चिंताले ते पासून जेजूक कळटालें. आनी तूं तांकां सांगतालो तुमी कितें चिंतात तें. So now Jesus answered him according to Deuteronomy 6, verse 5. या आमी पळयलां तें दुसरे समक्तींतलें 16 वळीन. Because Deuteronomy 6, verse 4 to 7 was the Shema. We already said that. 4 ती 7 वळ पासून ताका क्षमा म्हणटात. So now Jesus is putting his thoughts into that man's mind, and he's saying, I know the Old Testament laws, I follow the Shema, do you follow it or not? म्हणजे जेजून तो मुद्दम हे आदल्या करारांतले दुसरे समक्तींतलो ताका जबाब दिला की दाखोवंक की ते दुसरे समक्तींतले 6व्या वेसरांतले 4 ते 7 वळी ताका म्हणटाले ते क्षमा. म्हणजे एक तांकां कितले टायम दिसाक 7 पावटी कितें तें मागणें कशें करीत तें क्षमा म्हणटात ताका 7 पावटी. Every Jew was supposed to say this Shema minimum 3 times a day, and rabbis were supposed to say that Shema 7 times a day. या म्हणजे जेजू राबी आसलो म्हणटो ताणें तो 7 पावटी म्हणटालो. म्हणजे तो ताका तपासूंक करी. म्हणजे जेजू पत्तो ताका सांगता ताची चिंतना पारकून. तो म्हणटा हें सगळें हांव कोत्ता, हांव 7 पावटी कोत्ता, तूं कोत्ताय मू म्हणटा तो. That word love, no. Now, in
in Goa, we see there is no brotherhood between us Goans. जसो जेजून म्हळें तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर. आतां पेलो म्हळ्यार कोण? आतां इंग्लिशीन हा लव युअर नेबर एज यू लव युअर सेल्फ. नेबर म्हळ्यार आमी चड करून सलमतान शेजारी म्हूण, पूण ना हातून पेलो पेलो. आतां कोण आमचो पेलो कोण? कोण पूण जाणो पेलो कोण तो आमचो? Yeah, पयलीं आमच्या घरांतूच हात. Father asked the question. होय, आमच्या घरांतूच पयलीं मनशां आहात. तीच घोवाक बायल तेचो पेलो, बायलेक घोव तिचो पेलो, भुरगीं बाळां आहात कोण जाणटी आहा सासूपाय सासूमाय तीं एकामेकाची तो पेलो. आनी एकामेकाक आमी पेल्याचो मोग कोर जसो तूं तुजो कोत्ताय. आमी एकामेकाचो तसो म्हजोच हांव मोग कोरता तोय हांवें दुसऱ्याचोय करूंक जाय. घराब्यान पयलो. पूण आयज काल कितें जालां? All the three Mid-Eastern religions, that Judaism, Christianity and Islam, they believed firmly on brotherhood. One Muslim fellow meets another Muslim man, he'll say, Bhai Sahab, Yeah. man, brother with some importance. Not ते ordinary सोगलीं brother. एकामेकाक ते जावन ते जुदेव जावन ते आनी आमी जी क्रिस्तांव आसा ती आतां आमी एकामेकाक पळय ब्रदर सिस्टर म्हणटा. अंकल आंटी ह्यो कितें म्हणना आमी, ब्रदर सिस्टर म्हणटा. किना जी क्रिस्तांव आसा पळय ती नवो जल्म जाला ती फकत सगळ्यांनीच म्हणूंक आमी सगळ्यांची भाव भयणां आनी सगळ्यांक आमी आदार दिवंक जाय. आमचो मोग दिवंक जाय. पयले सुवातेर मोग आसा थंयसरूच तेन्नाच आमी बरें करूंक शकता. We don't believe this because we don't know what prophet Hosea said in 4:6. हे आमी हो मोग खरो मोग करूंक पावना आनी आमचो पेल्याक आमी कितें करूंक जाय, आमच्या भाव भयणांक आमी कशे भशेन वागोवंक जाय तें आमकां खबर ना. कित्याक ओजाया प्रवादी म्हणटा आपल्या पुस्तकान 4:26 वळीन म्हजे परजेचें निसणटण जाता कित्याक म्हज्या उतराची तांकां समजणी ना. कित्याक आमी नखोन देवाक कितें जाय आमी केल्लें तें. We don't read the Bible. आनी आमी पवित्र पुस्तक वाचिना त्या पासून आमकां देवाच्या उतराची समजणी मेळोच ना. आमी नकळो देवाक कितें जाय आमी केल्लें तें. The devil does not destroy us. We destroy ourselves because of ignorance of God's way to protect ourselves. कितें जालें वायट जाल्यार आमी म्हणटा देंवचार आयलो, देंवचारान केलां हें, देंवचारान केलां, ओ कोणें कितें केलां. कोणूच कितें करूंक शकना आमकां. आनी देंवचारूय आमकां कितेंच करूंक शकना कित्याक आमकां पदवी आहा त्या देंवचाराचेर आनी ताका जेजून खुर्सादतान ताका शेवटिला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देंवचाराक आमचे वयर कसलीच पदवी ना. तर आमी जाणव की आमकां देवान पदवी दिल्या म्हूण तेन्नाच आमी देंवचाराक ओ कोणाकूच भियोवचें ना. That is why there are so many court cases among Goans for land, property, money, and even divorce. आनी जेन्ना आमकां हो खरो मोग ना पेल्याचो तेन्ना पयले सुवातेर आमच्या घरांतूच आमची झोगडीं कसलीं झोगडीं त्या घराक लागून त्या बाटा बेंचाक लागून इल्या ह्या कुडक्याक लागून झोगडीं भावां मदें आनी ते मारतात पासून एकामेकाक जीव काडटात. We are not taught forgiveness. So there is hatred in the family between members. आनी दुसरें एक व्हड वायट आमचे मदें वसता आमी जायते पाटे आयकता. देव म्हणटा बोगसात तुमकां वायट कोत्तेल्यांचो मोग करात, दुयेस कोत्तेल्यांचो मोग करात, तांचे पासत मागात म्हणटा आमी. जाणो पूण वेळ आयलो म्हणटच आमकां जायना. कितले म्हण आमी वर्सांचे वर्सां दुस्मानकाय घेवन आसांव, आयज पासून आसांव जातलीं आनी थोडीं भोव हांगाय पासून आहात तीं आहा जातलीं काळजान तांच्या कोणाची पूण दुस्मानकाय ओ राग द्वेष विंगास घेवचे. We know of one mother-in-law घरान काजारां मोडटात who threw her daughter-in-law with 2 children out of the house, leaving her in such a position you cannot imagine. आमी म्हणटा आमी
क्रिस्तांव आमी मिसाक वेता, आमी देवाचें उतर थी आयकता, मागण्यांकूय येता, रेतीरांक वेता, हांव ह्या ब्रादराचें वेता थी वेता, हांव इगोर्जेन कसले जोमे बी आसता तातूंतय आसा. पूण आमचे कोण्ण्यो कसल्यो जातात, कसले आमी एग्जाम्पल देख दिता आमच्या पेल्याक, कितें दाखयता आमी. She threw her house out of the house on Easter Sunday. असलीच एके सासूमायन आपले सुनेंक आनी धाकटे धाकटे दोगां भुरग्यांक पास्कांचे पोरबे दिसा सुनेंक आनी भुरग्यांक भायर घालन घरांतली. And that lady is in one of the religious societies. एका जोम्यान आसा हिंती आपले फिरगोचेंत दिसपट्टी मिसाक वेता, सगळें जाणो Meeting गिटिंगाक वेता. पूण कोगणी कसली जाली. मोग आसा हातून, समजिकाय आसा, बोगसणें आसा. We have another couple who were in love from school. After some years, they got married. They got a child 3 years old, and now they are separated. आनीक एक खोरे गोंडलेले गोडणे यो काणयो न्हय. आनी एक तशें चेडून तशें आयज एकदम हें चालती वस कशी जाल्या. पूण पाथोक सैतान रास चलयता जाणें, सैतान रास चलयता असल्या परिस्थितींनी. चेडो मोगान आसली न्ही इस्कॉलान थान एकाच गांवची लागशिल्लींच ती. मागीर थोड्या वर्सांनी काम बाम करून मागीर काजार जालीं. मागीर तांकां दोन वर्सांनी कितें एक भुरगो जालो, तो 3 वर्सांचो कितें आहा, 3-4. आनी आतां एका चालत्या कुस्कुटाक लागून दोगांय सेपरात. ते आपले मायशी आहा, तो आपले पायशी आहा. So they are separated because of unforgiveness, egoism. मिजास हा आमकां. आमी समजूंक आमी सोदिना बाबा कित्याक लागून अशें जाता. टायम ताका म्हाका टायम दिना तो कित्याक पासत तो टायम दिना. आनी ताणें त्या चेड्यान बोगसणें पासून मागलें ताचे लागीं. दिमी घालून बोगसणें मागलें. आमी तुका कितें वायट म्हळें, चुकलो हांव, म्हाका बोगोस म्हज्या टेन्शनान म्हळें जातलें. पूण बोगसूंक तयार ना. These people have never heard of Malachi 2:16. कित्याक तें हे सगळे आतां लग्न मोडणी जातात, डिवोर्स जातात. येदे हा खुसकुटाक घालीन पेपरां, म्हाका नाका तूं. कित्याक लागून कित्याक पळय थंय मलाकी 2:16 कितें म्हणटा पळोवया. Malachi 2:16 says, Yahweh says, I hate divorce. 16 प्लीज. No, 16. लग्न मोडण्यांचो हांव दुयेस दोत्तां म्हणटा सर्वेस 4. So if Yahweh hates divorce, do you think He is going to bless you? Yes, finish. 2 minutes. Huh? जर तर आमी जाणो की डिवोर्स केल्यार देव रागार जो देव म्हणटा हांव दुयेस कोत्ता, म्हाका राग येता ताचो. आनी देवाक राग येता तें आमी केलें म्हणटच आमकां कितें फावो, खास्त फावो ओ आशिर्वाद फावो देवाचो. How many of you heard of Malachi 2:16? कितले जाणां जाणत तुमी ही हा म्हण वो ही देवाची बासावणी हा म्हण. उगडास दोरात, बरोवन व्हरात. कोणूय तुमच्या लागीं बसून तुमच्या फॅमिलीन, तुमची फ्रेंडां ओ कोणूय जावन ती. No, don't feel bad. I have been for many nuptials. 3 nuptials I heard that priest talking about divorce. And all 3 priests I asked them, I said, Father, see, you gave in a beautiful sermon today, but why didn't you mention Malachi 2:16? That fellow was telling me, what is Malachi 2:16? Priests don't know about it. So it's no problem for you, at least now you learn it. ह्याच पासत तो प्रवादी ओजाया म्हणटा म्हजे पयलींचे निसंडोन जाता, सगळें वायट जाता कित्याक तांकां आपल्या उतराची समजणी ना. हें बरोवन दवरात, गोठ मोठीन दवरात. कोणूच तुमच्या घरान तो शेजारा वो गांवांक हिंच्या कोण लग्न मोडूंक सोदता तांकां हें सांगात. Why in 2:16 he says, I hate divorce? Why does Yahweh hate divorce? Why? कित्याक देव म्हणटा म्हाका राग येता, द्वेस म्हाका हांव कोत्ता त्या लग्ना मोडण्याचो. कित्याक
Anybody? ती 15वी ओळ पळोवया आमी. See, 15वी he has given us the answer in verse 15. So let us see 2:15. Give us 15 please, Joshua. 2:15, Joshua. Joshua. Ah, yeah. एकूच कूड आनी जिवाचो एकूच स्वास आसलेली रोसना ताणें तांकां करूंक ना म्हणजे घोवा बायलेक एकूच कूड आनी हें करूंक ना. Genesis, that is. कित्या In पासत? Genesis. That's from Genesis. Then कित्या पासत संसत मेळचे खातीर तांचे वरवीं आपणाक तांणी भुरग्यांक जल्माक हाडचे खातीर आनी ती एक कूड कितें सोदता देवान दिल्ली संसत म्हणटच तुज्याच जिवाचो सांबाळ कर आनी तुज्या तरणाटपणांचे बायलेक अविस्वासी जावं नाका. what he is saying is, when she is in love, she looks beautiful, nice and shapely, and now after getting 2-3 children, she looks like one gas cylinder, so you are not interested in her. Yes. That is bad, he is saying. या पयलीं तुमी तरणाटे आसल्यात तेन्ना बरे भाशेन मोगान जाल्यार कितें जाल्यार न्हू सगळें पालोवन वताल्यात कित्याक मोग हाडलो मोग कुड्डो मोग तेन्ना कांय जायनासलें. एक आतां काजार जाल्यात आनी मातसो थोडी वर्सां टायम जालो भुरगीं जावन पासून तुमकां एकामेकाची वाज येता. बायल तितली सुंदर सोबीत दिसना आतां भुरगीं जातूच बदलतात आनी आतां सोडूंक जाय. He is interested in the children. If the parents are separated, that child cannot get affection of both parents. Yeah. So the children get spoiled, they become rogues, ruffians, those girls get premarital motherhood. Yeah. They become mothers before marriage, these kind of children. कित्याक देवाक दुयेंस जाता ताका नाकात डिवोर्स केल्लो घोवा बायलेन साक्रामेंट जोडलां तांणी कित्याक तो भुरग्यांचें पळयता जेजू भुरग्यांचें वाहन हें जातात भुरगीं आहात जाल्यार भुरग्यांची ती नकळत कितें करचें तें ती वद्दी कोणा वाटेन आसता वद्दी कोणा वाटेन आसता तांकां मोग मेळना आनी ती तशीं वाडटात मोगा विणें आनी ती आपलें जिवीत खंयच्याय वाटेन वाट मेळटा तेणें वेतात आनी वायट रस्त्यार पावतात आनी तीं वायट जिवीत जियेतात. अशें भुरग्यांचे गोरेकार जातात म्हूण आनीक एक कारण देवाक नाका कोणेंच लग्न जाल्ल्यान लग्न मोडणें केल्लें तरी आमी Brothers and sisters, we are very sorry if we heard any of your thoughts. So please forgive us. But it is very necessary for us to know this Malachi 2:16 and 15. Yes. हें सदांच उगडास दवरा म्हणटा हें चड गरजेचें हें आनी सदांच तें आमी वेव्हारान घालुया आनी आमीच न्ही आमी दुसऱ्यांकूय तांची बरी बूद दिवया कोणाक. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हारगन तुका We love you, जेजू. Jesus. वंदन तुका जेजू स्तुती तुका जीजस हाडकन तुका आनी तुमकांय आमी दिनवासता सोशणिकायेन आमकां तुमी कान दिलो देखून. Thank you. हालेलुया हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Let us all stand and worship the Lord. Let us lift up our hands and say, Hallelujah. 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 For the Lord God Almighty reigns. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. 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 For the Lord Almighty reigns. For the Lord God Almighty reigns. Now let us call him Holy. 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 Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. God Almighty. God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. Holy. Holy.
Holy are you, Lord God Almighty. Holy are you, Lord God Almighty. There's a mighty presence of the Almighty God in this place. Close your eyes and worship Him. We've celebrated the greatest form of prayer, the Holy Eucharist. Mama and Papa shared a beautiful word. The Lord is here. In His presence, mountains melt like wax. Any problems, any issues, the Lord is here. Let us tell our problem how great a God we serve, how great a God we have. Lift your voices. We're worshipping the Almighty God. Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah.
for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. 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 For the Lord God Almighty reigns. Offering to the Father, Son, and the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Argan tuka Bapa. Argan tuka Jesu. Argan tuka Pavitra Atmya. Hallelujah. Hallelujah. 2 minut basta मातशें. आमचो देव पवित्र देव. आमचो देव पवित्र देव. Our God is a holy God. He deserves all praises. ताका वाखाणणी फावो, ताका मान फावो, सगली उडवीक ताकाच, कित्याक तो आमचो देव. आनी ह्याच कारणाक लागून आमी ताचो सगळ्या काळजान, सगळे सोक्तेन, सगळ्या बळान ताचो मोग करूंक फावो. हालेलुया. हालेलुया. वय कित्याक मोग करूंक फावो, कित्याक तो आमकां आयज आपयता. कितें करूंक आपयता आयज? पयलो मानामेंत कितें? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या बोडान, सगळे तुजे सोक्तेन म्हजो मोग करात. आनी असल्या पवित्र देवाचो, सोक्तिवन देवाचो, जाचे कडेन सगळें घडटा, ना त्यो वस्तू आसाच्यो करूंक जाता, मेलेल्यांक जिवीत दिवंक जाता, असल्या देवाचो मोग करूंक चड गरजेचो. सो आमी कोचचो ताचो मोग घरा वचोन. आनी आयज तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हणून कशें कळोन येता? फादरीन विचारलां न्हू, कशें कळोन येता? देवाचो मोग कोत्ता म्हणून आमी, जेजूचो मोग कोत्ता म्हणून आमी. जॉन 14:23 तूं म्हजो मोग कोत्ताय जाल्यार
म्हजें उतर सांबाळटलो आनी आमी दोगूय तुमच्या सांगाता येवन रावतले हांव तुमचो मोग करतले आनी तुमचे सवे रावतले हांव. हालेलुया हालेलुया. इफ यू लव मी यू वील कीप माय वर्ड and we will come to you and we will stay inside of you. आमी तुज्या बरोबर रावतले हांव आनी आमी जेन्ना देवाचो मोग कोत्ता तेन्ना सगळे आमच्या बोडान सोकतेन बोडान काळजान तो रोखडोच येता आनी आमच्या भितर रावतलो कित्याक आमी मोग कोत्तले जाल्यार तेजें उतरूय सांबाळटलें हांव. हालेलुया हालेलुया. आमकां आमच्या बाबान पापा पिटर आनी मामान आल्बेर्टीन आनी आमकां बारीकसाणेन ओळख दिला. देवाचो मोग पेल्याचो मोग आमचो मोग कसो करप ताका लागून देवाक व्हडल्यान ताळयो मारया आमच्या पापा पिटर आनी आल्बेर्टीना बसत तांच्या देण्या बसत. जायती म्हायती आसा ताका पवित्र पुस्तकाची बारीकसाणेन तो जायते स्टडी करता दीस आनी रात. म्हाका दिसता जायतो वेळ तो देवाच्या मोगान आसा. ताजे काळीज फकत देवाक देखून तो भितर भितर वयता आनी जायतें वर न्हू तो 2 वरां 3 वरां शिकोवपाक तयार हांगासर कित्याक जायतें भरलोलें आहा ताच्या भितर. ओके तर आमी अशेंच मातशी पिराय जाता घरा आसा आमी कितें करता कितें करचें कांय नाका आमी काडटा दीस. आमी म्हणटा मातशें वाडलेलीं आमी इदातीन वाडलेलीं आमी दीस काडटा कितें आसपाचें कांय ना करपाक न्हू. जायतें जाता देवाच्या मोगान लासता ती देवाकूच भेटोंक सोदता न्हू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाच्या मोगान आसा ती जो कोण मोगान आसा तो ताका मेळोंक परतून मेळोंक वचोंक सोदता न्हू न्हू. दोज हू आर इन लव दे वॉन्ट टू मीट इच अदर ऑल द टायम. कोणान तरी मोग केला तांकां खबर आसतली बोगर उलोवंक सोदता धा दिशी बोगर ब्रदर एल्डेड सांगत आसा हें जो कोण मोग कोत्ता मोगान पडला जाच्या कोण मोगान पडटा एकामेकाक व्हंकल न्हवरो तांचो मोग पावरफूल पयलींच जाता पळय ती तेन्ना एकामेकाक मेळोंक सोदता तसलो आमचो मोग जाता. सगळ्या काळजान बोडान सोकतेन आमी देवाची तुस्त करपाक वाखाणणी करपाक बोगोर देवाशी वचोंक चड गरजेचें. तर ही आमची शिकवण आमी मनान दवरुया सगळ्या काळजान बोडान सोकतेन देवाक मेळोवया आनी तेन्ना आमकां कळून येतलें कशे भाशेन आमी पेल्याचो मोग कोरचो पळय तो. कित्याक देवासून व्हांवता मोग ताच्यासून व्हांवता जेजूच्या काळजांसान व्हांवता मोग. देवाचो फकत मोगूच व्हांवता. ही इज कंपॅशनेट ही इज लवींग ही इज कॅरींग ही इज रिस्पॉन्सिबल ही इज कन्सर्न. तो आमची काळजी घेता. तर आमची तर काळजी घेता आमचे भितर तो देवाचो मोग आहा आमी दुसऱ्याची काळजी घेवंक पावतले हांव. आमचें मन तयार जातलें दुसऱ्यांची काळजी घेवपाक. केन्ना कोणाशी वयतकूच मोगाशी वयतकूच. कोण मोग देव मोग आनी देवासून सगळो मोग व्हांवता आनी हो मोग आमकां उत्तेजन दितलें दुसऱ्या सवे आमी मोग दाखोवपाक हुस्को दाखोवपाक. आनी पेलो म्हणल्यार कितें पेलो म्हणजे गरजेवंत आहा पळय तो घरांतलोच जायत. आमी सगळ्या संवसाराक वयता आदार करपाक म्हणल्यार घरान आहा ताका आमी मोग दिवंक ताची गरज पावोवंक ताचे गरजेक पावोवंक आमी पावना. तर आमकां गरज ओके आमी दुसऱ्या बसत आनी आपलोय मोग करपाक. थोडे आमकां फकत देंवचार सांगता चे तूं कांयच न्हू रे तुजो मोग करूंक दितना म्हणजे तुजे बसत कांयच करूंक दिना. आमची गरज लव युअर सेल्फ म्हणटा न्हू. एज यू लव युअर सेल्फ लव अदर्स. जसो तूं तुजो मोग कोत्ताय आमी आमचोच मोग करूंक पावना. थोडी पावता तुमी तुमचो मोग कोत्ता तुमचे कुडीचो जाच्या भितर देवाची कूड ती ते देवाचे मंदिराचो आमी मोग कोत्ता. तें मंदीर कशें सांबाळटा आमी ताका आमी बरे भाशेन टायम टू टायम सगळें दिता तुमी दिता सगळें टायम टू टायम. हे देवाचे कुडीक पवित्र आत्म्याचें मंदीर ते कुडीक तुमी टायम टू टायम न्हिदतात टायम टू टायम उठतात टायम टू टायम जेवण दितात टायम टू टायम दुसऱ्यांक आदार दिवंक वयतात तुका आदार दितात. हांव नको कोत्ता न्हिदोंक वयता टायम टू टायम
वो आमकां कोण कोण येता न्ही मोबायल आनी कितें आनी खबरो जावन आमी आमचेच कुडीक उणें सगलें मागीर आनी दुसऱ्याकूय दिवंक पावना मागीर तेन्ना आमी आमचे कुडीचो बरे भाशेन परमस करूंक चड गरजेचें कित्याक आमची कूड देवाचें मंदीर our body is the temple of God so we have to take good care of ourselves. We have to be alert so that the devil may not come and rob our sleep, rob our peace, rob our health. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. गरजेचें न्हू तर आमचोय मोग करुया आमी पयल्याच पाठान वचोया ह्या सुमनान लव युअर सेल्फ आनी मागीर तो लव फॉर अदर्स येतलो ऑटोमॅटिकली कित्याक देवासून मोगूच येता तो दुसऱ्याची सेवा करतले जसो आमी आमचो मोग करता तसो आमी पेल्याचो आमी आमचो मोग करूंक पावोंकूच ना आमचे भितर मोगूच ना आमी पेल्याचो करतले कशें देखून ती दोग जाणांची एग्जाम्पल दिलां मामान न्हू दोग जाणां एकल्याक ही धांवडायले हिंच्या दिसा आयकला तुमी इस्टरा दिसा धांवडायली घरा सासू मायन सुनेक आनी आनीक कितें केन्ना कित्याक जाता तें आमी देवा फुडल्यान मोगा फुडल्यान बसना मोग व्हांवता तेचे कडेन वचना आनी आमचे भितर मोग ना मागीर आमचीच भितर सवासकाय ना इन आवर सेल्फ ओन्ली देर इज नो पीस नो लव हाव कॅन वी लव अदर्स सो लेट अस बिल्ड us up with love. It is flowing from God. He is holy. He is almighty. He is all powerful. Okay? Father in bogar brother in father in म्हणला आनी हें उगडास दवर आमचो देव मेलेल्यांक जिवीत दिता ना ते वस्तू आसा अशें करता हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव बरें करूं तुमकां तुमी हांगासर येतात आमकां फादरीक लागून इमेद येवपाचो देवाक आर्गां देवया ताका सदांच आमच्या मागण्यांत दवरिया ताची बरी भलायकी तो भलायकेन बोल्ला म्हूण सोत मानया आनी जायते हांगासर आमकां येवन आदार दिता आनी आमी सजमता की तुमचे भितरली भिरांत ही कोरोना व्हायरसांतली गेली म्हणून आमी हांगासर कोरोना व्हायरस आसा वो ना तें आमकां खबर ना आनी जायते जाण आमकां सांगता तो आसा हांवें म्हणलें हांगासर आसो ना कोण म्हाका म्हणूंक लागलो तुमी ना म्हणून सांगतात कोरोना व्हायरस हांवें कितें म्हणलां जंय पवित्र आत्मो आसा आनी जाका ह्या पवित्र आत्म्याची सोक्ती बोड हें ओडकून घेता ताका थंयसर आनी ताकाय कोरोना व्हायरस लागचो ना हालेलुया हालेलुया Hallelujah, hallelujah. Those who acknowledge the power which is inside of us, that power which can give life to the dead and can destroy the evil power, the sickness, those who acknowledge that power which is within us, for them no virus and virus will not have control over them. Hallelujah. तर हें घेवन खुशाल बरी जावया आनी हांगासर येवया आनी दुसऱ्यांकूय सांगोया हांगा पवित्र आत्मो झोपय मारता आनी हो पवित्र आत्मो झोपय मारता आनी ह्या मेड्या वतम्यांक कोरोनाच्या वतम्यांक मारून उडयता म्हणून हें सगल्यांक आमी सांगोया आनी जाका गरज आहा मिसाची कोडेक जाणट्यांक वचोंक जायना इगोजेन परवानगी मेळोंक ना तांकां कांय कारणांक लागून तांकां सांगोया बाबा हांगा येवात हांगा मिसाचें बलिदान आसा ओके तर आमी ही मॅसेज पावोया हालेलुया हालेलुया आमचे दोळे धांपुया आनी धाकटें मागणें देवाक उबारया सुर्गीच्या बापा आमच्या मोगाळ बापा आमचो काळजांतान मोग कोत्तोल्या तुका आर्गां तुका वाखाणी तुका मोहिमा तुज्या मोगा पासत तुज्या आदारा पासत तूं आमकां जें कितें आमची गरज आसा तें सगळें पावयताय तूं आमची काळजी घेताय तूं आमचो मोग कोत्ताय काळजांतान आयज तूं आमकांय मोग करूंक तुजो मोग करूंक आपयताय
आनी आमी मानून घेतलां आनी आमी ओय म्हणलां सगल्या काळजान सगल्या आमच्या मनान सोकतेन भोळान आमी तुजो मोग कोत्तेल्या म्हूण आनी तुजो मोग अनुभवून आमचोच मोग करूंक आमी पावतले हांव आनी असो आमचो मोग करून हो मोग दुसऱ्याय सोबे दाखोड कोत्तेल्या म्हूण बापा तुका आर्गां तुका वाखाणी ही ओ मोगाची झोर तूं आमचे भितर घालताय म्हूण बापा तुका आर्गां तुका वाखाणी तुका मोहिमा आमच्या धर्माच्या फुडाऱ्यांक पाप साहेबाक बिस्मांक याज्ञिकांक हो मोग तांचे सोबे ताणें अनुभवला तो आपले पोरजेक दिवंक आनी पोरजेक देवाचो मोग ओळखून घेवन देव आमची कितली काळजी घेता तो आमकां सांबाळटा तो आमकां राखता वायटांतले दुस्मानांतले दुयेंसांतले पिडेंतले म्हूण आमी हें ताणें ओळखून घेवन हें पोरजेक शिकोयता म्हूण बापा तुका आर्गां तुका वाखाणी तुका मोहिमा हो आमकां हो जागो दिला त्या जाग्याच्या वडिलाक जाग्याच्या ओनराक तुज्या हातान घालता बापा ताचेर आनी तांच्या घोराब्याचेर तुवें भरपूर आशिर्वाद घातलाय म्हूण बापा तुका आर्गां तुका वाखाणी पेल्याचो मोग तांचे सोबे आसा म्हणूनच हो जागो ताणें आमकां उजार करूंक दिला देखून बापा तुका आर्गां तुका वाखाणी तुका मोहिमा हांगासर जायते जाणां वावर कोत्ता जायत्या जाणांचो आदार येता उदेक करून ब्रदर जॉन्सना बसत ताचे फामिली बसत ब्रदर एल्ड्रीड आनी ताची फामिली बसत आनी जायते जाणां आमकां पयशांचो आदार सगळे तरेकेचो आदार उदेक करून आमचे जे भाव आसा हांगासर नवे रोशनेच्या घरांत तांचोय जायतो आदार आमकां मेवता हें सगळें बरे भाशेन तुजें उतर परगड करपाक देखून बापा तुका आर्गां तांचे तुजो भरपूर आशिर्वाद आसा म्हूण सोत मानता हांव तुजो मोग ते ओळखता आनी हो तो तुजो मोग ओळखून दुसऱ्या सोबे वेता ते आपलें जिवीत बदलता आनी दुसऱ्यांक एक फायदो जाता दुसऱ्यांचें जिवीत बदलूंक म्हूण बापा तुका आर्गां तुका वाखाणी तुका मोहिमा आनी हें जेवण तयार केलेल्यांचेर त्रासान आसलोले बिबदिकायेन आसलोले ते आतां तयार कोत्ता आमकां तुवें ओत्मीक जेवण दिलाय हें कुडीचें जेवण जें गरजेचें तें तयार करपाक हे आमचे भाव तयार करूंक आदार दिता तर ह्या भावांचेर भरपूर तुजो आशिर्वाद आसा म्हूण बापा तुका आर्गां तुका वाखाणी हें जेवण आमी जेवता तें जावन दी तुज्या पुताचें मांस आनी रगत हें आमी मागणें कोता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन हालेलुया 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 आर्गां तुका बापा आर्गां तुका जेजू आर्गां तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया